आयज पणजेन आसाशे तुमी आनी आज सद्याक तुमी च्या पिवं कितें एक्झॅक्टली तुमी हाडले अशें आयकलां की तुमी ओल्ड गोवा गेल्ले म्हणून. ओल्ड गोवा घालून धबधबो जेवंक ना आतां मातशी भाजयो खाता कटलेट खाली समोसा खाया चाय पिया तर विशय म्हणजे पणजे येवपा खातीर खाल्ल्या आज शिवराक दीस पूण ताजो मेळना. दिले रेवल्युशन डे आयज रेवल्युशन डे आसा न्ही आयज खूब प्रोटेस्ट पडयले आमी गोंय मरे पिकना गोंय सारकें पिकना प्रोटेस्ट इतले जातात आनी 80 वर्सां पयलीं जे जे पुर्तुगेजां तेंपार जाल्ले जे आमच्या राम मनोहर लोहियाक पोर्तुगान मिरान म्हणटाले अशें पिस्तोल दाखयले तेंच गोंयचे पुलिसेन आमचे कारापूरचे बहुजन समाजाचे गोंयकारांक दाखयलेले आहा कांयच बदलूंक ना. सालाजार शाही म्हणटी चालूच आहा गोंयांत 80 वर्सां जालीं कसलीच बदल दिश्टी पडटा तितलेच डेस्पोटीक तितलेच डिक्टेटोरियल एक अनडिक्लेअर्ड इमर्जन्सी कशी गोंयांत चालू आहा हें पळोवन खूब वायट दिसता. पूण खूब जाग्यांनी लोक भायर आयिल्ले आहा गोंयांत लोक एल निनो खातीर उदकाक पातीशेर जाल्ले आहा. एक व्हडली समस्या बियॉन्ड पॉलिटिक्स आमी फेस करतात. अशें जर ड्राय उरलें जाल्यार आमी उदकाक पातीशेर जावन मरतले. ही परिस्थिती गोंयकारां फुडें आयिल्ली आहा. अशे दिसा आज आमी क्रांती करूंक सगळे फुडें सरिल्ले गोंयकारांक हांव परबी दिता आनी मागता की क्रांती अशी जावची की डिविजन जावचें न्ही आनी गोंयांत एक गोंयकारवादी सरकार फुडल्या वर्साक दिश्टी पडची. सद्याक पॉलिटिकल सिनारियो हाऊ डू यू रिएक्ट विथ दॅट? Political scenario is fluid. Everybody is trying to get their bearings in place. The BJP is organized. The opposition is disorganized. Is trying to get its act together belatedly. But the sentiment is against the BJP because they are running an anti-incumbency of 15 years. 15 years of BJP rule has created a fatigue. Goans are tired of it. And what is necessary is a kranti which will happen, a revolution that will happen with, this Genzification. Genzification म्हणतो एक उतर आहे. So we have the political connect that we are doing should get Genzified and for which good able-bodied youngsters need to come up who are less than the age of 35 years should be taken on board to see to it politics is become more reflective of the predominant section of Goan society. 60% of people are less than 35 years of age, so they should be given representation. 33% representation should be given to women now so that they are future ready. All these things are in our mind. बाबा आनी एक म्हणटा ते फाटल्या दिसांनी तुवें एक स्टेटमेंट केलो आनी तो उजो कहो पेटलो एज फार एज तो मर्जराचो जो स्टेटमेंट केलेलो काँग्रेस लिडर्स रिएक्टेड ऑन दीट. हाऊ डू यू रिएक्ट ऑन दॅट? Has the Congress anybody denied what I have said? Has anybody denied की हांवें ऑफर केल्ली मर्जर हांवें ऑफर केल्लें बेगीन अलायन्स करुया हांवें ऑफर केल्लें बेगीन रस्त्यार या हें कांय कोणें डिनाय करूंक ना. अजुनूय मोतीन आहा? आतां मोत आतां कशें आहा मोत म्हणटा ती इज अ मंकी इट जम्प्स ना. सो आतां तुज्या मोतीन काय गेले? ना चालू से आय एम इन अलायन्स विथ द काँग्रेस. लेट्स बी क्लियर. I am in alliance with them. I don't have bad relations with Girish Choudhary, but he is out to make his party strong in all 40 constituencies. I am also doing my effort to see that popular sentiment of the people of Goa gets represented in my party. युवरीचे आनी तुमचे खुबशे हे जाले तुमच्यांनी स्टेटमेंट केल्लो की जेन्ना तुमी डेप्युटी सीएम आसले तेन्ना युवरी तुमकां जॉयन जाल्लो आनी मागीर जेन्ना कांय कॅबिनेट काडले तेन्ना युवरीन सोडले म्हणून. सो कशें कितें पळयता आयज सुद्दां इट्स अ फॅक्ट न्ही पळोवपाचें आनी इंटरप्रेट करपाचें कांय ना. इट्स अ फॅक्ट जॉयन जाल्लो आमी ताका डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट केल्लो पण आयज फॉर्मल पार्टीचो आनी जेन्ना आमकां ड्रॉप केलो तेन्ना तो सोडून गेलो. पूण तुमच्या निवडीच्या हातांत तरी पटना अशें कितें आहा?
तुमच्या आणि तो एल ओ पी आनी तुमी एल ओ पी सोदता आनी तो एल ओ पी जायना अशें हांव कितें सोदून आतां कितें सोदून कितें करपाचें हांव सोदतालो एक टायमार स्टार्टिंगाक आं तें सांगलां म्हाका आतां लागून सोदून एक गाडी घेवन भोंवपाची ती आनी कोट मारपाचें तें मारपाचें म्हाका इंट्रस्ट ना म्हजे कडेन गाडी आहा 2-3 गाडयो आहा सो म्हाका ती व्हडली गाडयेची गरज ना तेंच्या आतां फुडलें कितें तें पळोवपाचें बट आमच्या तुमच्या मदीं भितर आतां वाक्य आसा सगळें कितें ओके म्हणल्यार कितें ओके म्हणजे ऑल इज वेल All is well. आनी युरीच्या भितर तें हांव ताजे बरोबर ऑल इज वेल म्हणून तुका फटोवचो ना देर इज नो क्वेश्चन ऑफ बींग वेल वेन यू आर कॉल्ड सर्टन नेम्स कोरेजमाच्या सिजनान तुका जर जुडास म्हणलो आनी तूं मागीर म्हणटा ऑल इज वेल गोंयकारांक तूं फटयता म्हणटा सो तूं तें अजुनूय आहा तुमकां ती आहा मनान 100 अजून आसचें ना जाल्यार म्हाका स्वाभिमान हांव ताच्या घरांत कामाक नोकरेक रावचो पडलो कुजनान काम ब्रेड करया आनी भाजी करया तितलेंच करपाचें उरलां म्हाजें हांव स्वाभिमानी गोंयकार कळ्ळें तुका उगीच कोण कितें म्हणटलो आनी गेट अवे भितर आनी हांव तो विसरतो इतलें म्हाका जाणटेपण येयना सो काँग्रेसाच्यान गोवा फॉडाचे एकवट जावचो ना तो म्हणल्यार काँग्रेस न्ही युरी म्हणटा काँग्रेस म्हणटा युरी म्हणटा कोण तो नवो भुरगो मरे एल ओ पी मरे तो कॅम्पेन कमिटी चेअरपर्सन थर्ड टायम खंयच्या पार्टींतल्यान तो NCP गोवा फॉरवर्ड आतां काँग्रेस तो कोण ही इज नॉट द काँग्रेस नॉट मोर टू द काँग्रेस दॅन युरी सो वॉट हॅपन्स टू युअर अलायन्स इज I don't तूं know. म्हणटा That we'll see. That we'll see in course of time. I Sir, cannot answer this at the moment. पूण 6 महिने व्हेरी क्लोज बाय टू इलेक्शन्स न्हू सर सो कसो जातलें मागीर मागीर तांकां जर तो प्रश्न विचारलो तांचें उत्तर कितें आसता देख घे म्हणटा ना ना हाय कमांड हय म्हाका विचारलो हांव तुका सांगता म्हजो हाय कमांड म्हळ्यार गोंयची जनता गोंयचे लोक म्हळ्यार म्हजी हाय कमांड सो हांव ते ह्या हाय कमांडाचे बरोबर वतलो आतां आमचे फादर अल्बाना त्या दिसा म्हजे बर्थडे एक भाशण दिलें आनी आमकां सांगलें की पासियन्स दवरा म्हणजे कित्याक कितें फास्ट हेस्टी डिसिजन घेवं नाका विच वील गो इन द नॉट इन द इंट्रस्ट ऑफ गोवा सो तें हांव उतर दवरता जो आमकां एक आमच्या पाद्री भावान एक सांगलां ताका मान दिवं आमी कांयच हेस्टी कितें करचें ना बट एक टायम उलोवपाचो आनीक डिस्कशन कल्मिनेट करपाचो ताका एक कॅपिंग आसूं इट कॅनॉट बी इंडेफिनेटली प्रोलॉंग सो ताजे खातीर आमचो तसो फॉर्मल लेवलाचेर कसले टॉक्स जावं सर पण वन मोर थिंग इज दॅट समज तूं म्हणटा पळय थंय काँग्रेस इज ट्रायंग टू बिल्ड अ पार्टी इन ऑल 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी तितूंतली एक तुजी धर तूं सगळे कडेन तें गेल्यार तुमकां कितें उरलें ना ते गेले आनी आमकां उरलें म्हण तांचे बापायचें न्हिलें मतां जीं आहा पळय गोंयची जनतेची ते गोंयचे जनतेची ते गेले म्हणून कितें सगळीं मतां तांची जाली ते गेले आमी वतले खंय वचपाचें आहा थंय सो आमी वतले कोण गेले म्हणून आमी कोणाक भिना म्हजे मतदारसंघान ते आयले पूण हांव भिना आनी हाजे पयलीं ते आयिल्ले आनी असले जॉयंट वेंचर हांव फायट केल्ल्या सो हांव भिना तसले जॉयंट वेंचर ह्या दिसांनी आनी एक चर्चा चलिल्ली आसा की सर्टन सेक्शन ऑफ काँग्रेस वी आर ट्रायंग टू बिल्ड अनदर पार्टी ओ कितें जॉयन ओ समथींग आनी अशें तुमकां लागीं येयला अशें कितें आहा There are many congressmen who are our friends हय by virtue of being allies. आता तांचे बरोबर रिलेशन जे कोण तांचे भितर कितें चल्लां तातूंत म्हाका इंट्रस्ट ना इट इज अ इंटरनल मॅटर ऑफ दियर पार्टी बट सर्टनली आय हॅव फ्रेंड्स अक्रॉस पार्टी पूण थर्ड मुवमेंट जाता म्हणून अशें आयकलां जावंक ते शकता म्हाका खबर ना ते ताणें पळोवपाचें हांव म्हजो मुवमेंट आहा म्हज्या पक्षाचो हांव म्हजो पक्ष घट करपाक हांव फुडें सरलां हांव थोडे वेळ फादरान सांगून त्या पेक्षा पासियन्स घेतलो ताजे मागीर हांव कामाक लागतो तुजे बद्या दिसा तुमी स्टेटमेंट करता मायकलाकूय रिफर केलो मायकल येयलो तुमकां मेळ्ळो आयज आयकलां तुमी तें विचारलें आतां आयज मायकलाच्या बरोबर तुमी वयतलो मायकलाक म्हणजे विश करपाक हाव डू यू रिएक्ट कलिग्स कॅन बी पॉलिटिकली रायवल्स बट वी आर नॉट एनिमीज कळ्ळें वी आर कलिग्स इश्टागत आसपाक जाय सो मायकल इज युअर फ्रेंड नॉट ए एनिमी
He is not my enemy, but he is not my political ally. Ah, I don't look at him politically as a friend because he is in the BJP. I am not in the BJP. But I've told you, I have friends across party lines, and it is decent to Vishnu. Michael came there to the stage and Vishnu. I'm also going to his house to Vishnu. So that is part of गोंयकारपण. पक्ष येतात, पक्ष वतात, पूण आमी आमचे संबंद बरे दवरूंक जाय, आमी इश्टागत आमची राखूंक जाय. हेंच गोंयकारपण म्हणटात. आयज आपण म्हटलेलें आसा की we all opposition alliance should come together to fight the next assembly elections. How would you react? So that's the sentiment of everybody. AAP has belatedly understood that is the predominant Goan sentiment. Earlier they used to say we will contest in all constituencies. Maybe still after saying this they will still contest, who knows. But they have now gauged correctly the popular sentiment. Let us see, you can't count the chickens before they are hatched. So there's lot more to go. If good things doesn't happen within EU and Congress, how many constituency go forward will definitely be? No, that is all dependent upon the progress we do, the constituency wise, and also through party programs. We want to see that Goinkarpan is not only a slogan, it will be a movement that will reach every corner.